पूण जागो मातसो कमी आसा. जे कोण उबे आसा तेंच्यांनी खुर्चेर बसून घेवचे पयलीं मागता. सगळ्यांक बरी सांज जाणवयता. थळाव्या देवाक आनी सायबिणीक नमन करून तुमकां सगळ्यांक येवकारता. आयच्या ह्या कार्यक्रमाक, आयच्या आमच्या उक्तावण सोहळ्याक आमकां वेळांतले वेळ दिल्ले आमचे सुभाष भाई, जे आयज गोवा कॅबिनेटान मिनिस्टर आसात. सिव्हिल सप्लाय, आर्किव्ज आनी रिवर नॅविगेशन, आनी चड तेंची वळख दिवपाची गरज ना. अशें सावथ गोवा तशें सगळे गोंयभर तांकां वळखता. सर, तुमच्या ह्या वेळार स्वागत करता DSPच्या वतीन. तशेंच आमचे आदले उपमुख्यमंत्री, गोंयचो आवाज आनी फातोडेचे आमदार विजय सरदेसाई हांचेंय हांगा स्वागत करता. तशेंच ह्या नावेली मतदारसंघाचे आमदार आनी कदंबा ट्रान्सपोर्ट कॉर्पोरेशन लिमिटेडाचे चेअरमॅन आनी आमचे नवनिर्वाचित पयले फावट निवडून आयिल्ले नावेलीच्यान आमचे उल्हास भाई, तुमचेंय ह्या वेळार स्वागत करता. तशेंच ह्या वेळार हांगा उपस्थित सगळे मिडिया, प्रिंट, इलेक्ट्रॉनिक मिडिया, वेगळे वेगळे क्षेत्राचे हांगा मानेस्त आयिल्ले आसात. कावन्सिलर आसात, सरपंच, एक्स सरपंच आसात. तुमचे सगळ्यांचे ह्या वेळार स्वागत करता. तशेंच उपस्थित आमचे काही कस्टमर आसात आनी आमचे बरे मागपी, आमकां आशिर्वाद दिवपी आमचे सिनियर, आमचे संतोबा देसाई सर, आमचे कावन्सिलर बाय, तुमी हांगा उपस्थित आसात. तुमचेंय स्वागत करता. आज आमचे खातीर एक सेकंड टप्पो हो आमच्या खातीर. आमी फाटीं 2020 ज्या वेळार कोवीड पयले फावट नवेंच नांव आमकां जेन्ना आयलें तेन्ना आमचो एक विचार चालू आसलो कितें तरी नवें करपाचें. आनी कोविडाच्याच काळान आमी एक नवें पावल मारलें, जे आमी DSP म्हणून चालू केल्लें. एक बँडिंग कंपनी म्हणटा तितूंतल्यान आमी इलेक्ट्रीक बायकान फर्स्ट पावल मारलें. फाटलो 2.5 वर्साचो प्रवास पळोवन आमकां भरपूर जायते आमकां एक्सपिरियन्स मेळ्ळे. ह्या क्षेत्रान कितें गरज आसा आनी कितें हातूंत फायदो आसा तेच आमी लोकांचे सगळे विचार घेवन, जे कस्टमरान आमकां सजेशन्स दिले तेच सजेशन्स घेवन आज आमी हो एल्तर ह्या ब्रँडाक आज हात घातला. पळोवपाक वयशा जाल्यार आयज मार्केटान खुबश्यो गाडी आसात, ऑप्शन्स खूब आसात. DSPs कित्याक किंवा एल्थर कित्याक, हेजे फाटल्यानय कारण आसा. फाटीं आमी जेन्ना बँडिंगान सुरवात केली तेन्ना टोटली नवें आसलें. आमकांय तितकी आयडिया नासली. पयलेच वेगळे एक पावल मारलें आमी. तातूंत आमकां जेन्ना आमी ह्या खेळान रमले, वेवसायान रमले, तेन्ना खुबश्यो गजाली कळपाक लागल्यो. आनी ताजे नंतर आमकां अशें समजलें की आमकां दिखावो नाका कस्टमराक. म्हळ्यार आयज लोकांक जे पेट्रोलाचो जो चटको बसलो आसा तातूंत जर चडांत चड लोकांक जाय ती गाडी वता जी चड किलोमिटर दिता. ते सादारण एक पुलीस कॉन्स्टेबल आसत, आमकां जे फाटले आमचे कस्टमर आसात म्हळ्यार इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान काम करपी लोक आसात, स्विगी झोमॅटोन काम करपी आसात. अशे ह्या कस्टमरान आमचे कडेन गाडी घेतली आनी तेंच्यांनी सादारण 2.5 आनी थोडे एक कस्टमर तर ताणें एका वर्सा भितर 40,000 किलोमिटर गाडी चलयली. हातूंतल्यान सांगपाचें म्हळ्यार 40,000 चलयतकच तेगेले एक वर्साचो इन्वेस्टमेंट म्हळ्यार त्या वेळार गाडयेचो प्रायस जो आसलो सादारण 90,000 आसलो. आनी आयच्या दिसाक कंपेर करीत जाल्यार म्हळ्यार फाटले 3 वर्साचो जो स्लॅक जर पळयत जाल्यार सादारण पेट्रोल गाडी आमकां 3 ते 3.5 रुपयान कॉस्टिंग पडटा विथ मेंटेनन्स. जाल्यार ही गाडी जी आसा लो मेंटेनन्स कॉस्ट, ताका मेंटेनन्स लागच ना. कित्याक काय म्हळ्यार हाजो मोटर जो आसा त्या मोटराक कंपनीन ऑन एन एवरेज सगळ्याच कंपनी 3 वर्साची वॉरंटी दिता. ताच्या नंतर बॅटरीक 3 वर्साची वॉरंटी आसा. चार्जर कंट्रोलर जो तेजो मेन पार्ट्स जे आसा जे कंट्रोल करता ताका 1 वर्साची वॉरंटी आसा. म्हणटकच कस्टमराक हातूंत आनी पयशे घालचे पडना, फक्त खर्च लागता तो चार्जिंग करपाक. आनी ही बॅटरी जी आसा ती सिंगल चार्ज जावपाक 4 तास घेता, मिनिमम 4 ते 5 तास घेता, विच इज इक्वलंट टू लायक 2 युनिट कंज्यूम जाता सारकें. आमी हे मुद्दामून पळयलां 2 युनिट कंज्यूम जाता. हायर सायड आयज आमचे डॉमेस्टीक किंवा आमी घरान जी लायट यूज करता तेजें बील पळोवपाक वयशा जाल्यार 10 रुपया चडांत चड. सो 10 रुपयान जर धरीत जाल्यार सुद्दां 100 ऑन एन एवरेज 100 किलोमिटर धरल्यार सुद्दां एक 10 ते 15 पयशांक किलोमिटर पडटा. डेफिनेटली हो सगळ्यांक खंय तरी फायदो आसतलो. फक्त लोक भिता फक्त इन्वेस्टमेंट करपाक.
आणि सद्याक जो एक म्हाका सरान आतांच येतना म्हणले बॅटरी बी जळटा ते कितें काम क्वालिटीज आसता कंपनी खंयची कंपनी कसली क्वालिटीची बॅटरी घेता कितलो रेट आसता थोडी सवाय गाडी मेळटा थोडे जाण बेश्टेच हाडून दिता सो आमचे एक कडेन आमची गाडी जी आसा ताका सेंट्रल गव्हर्मेंटाची सबसिडी आसा आमी बॅटरी जी घेता ती ऑथरायज गव्हर्मेंट सर्वंट गव्हर्मेंट डिलर आसा आतां ह्याय गाडयांत तशें आसा म्हणून आमी जे कितें पळयलां ती क्वॉलिटी पळयला जे कस्टमराक आमी बरें दिवपाक शकता एक मुद्दाम सांगून दिसता ह्या वेळार आमच्या कडेन कांय चुको घडल्यो आसा कित्याक नवी इलेक्ट्रीक बायक आसा आनी एकदम खुबश्या लोकांनी आमकां रिस्पॉन्स दिलो बरो रिस्पॉन्स दिल्लो आनी त्या हाजेर गाडी खूब गेली पूण आमी तितले लोकांक त्या वेळार अवेरनेस करपाक शकले ना अवेरनेस म्हळ्यार कशें ही जी गाडी आसा ताका नॉर्मली आमी 2 व्हिलर चलयता तशी जर आमी रफ जर चलयत जाल्यार ही गाडी चड लायफ दिवची ना ह्या गाडयेचो जर केअर घेत जाल्यार ही गाडी फाटले एक्सपिरियन्स पळयलो म्हळ्यार आतां 3 वर्सां लोकांची गाडी चलता नॉर्मली ही सगळ्या गाडी जी आसा ते प्लेन टेरेन जे आसा फ्लॅट रोड जे आसा तेंच्या खातीर ह्यो गाडी तयार जाल्ली आसा गोंयान आमचे कडेन तशें टोटली फ्लॅट रोड ना आनी फाटल्या दिसांनी मातशे रस्त्यान खड्डे आसले म्हणटकीच आमकां ते मातशे इश्यूज फेस जाले पूण आतां रिस्पॉन्स बरो आसा म्हणून एक कस्टमराक आमी सांगपाक सोदता इलेक्ट्रीक बायक जी आसा ती नॉर्मल व्हेहिकल कन्सिडर करनासतना मेंटेन जर करशी जाल्यार चड लायफ वाडटले आमच्या हांगा लायटीचे फ्लक्च्युएशन आसा त्याच्या खातीर चार्जर इश्यू येता सो ताका स्ट्रॉंग अर्थिंग जाय पडटा अशे बारीक बारीक इश्यू आसा हे पयलीं कस्टमरान सगळ्यांक समजून घेवचें पडटलें तेन्नाच हे गाडी आमकां कस्टमर फ्रेंडली आनी लोकांक चड फायदो करून दितले आज ह्या वेळार खूब खोस भोगता आमकां आमचे मुखेलमंत्री येवपाचे आसले पूण कांय कारणां लागून तेंच्यांनी आतां जस्ट एक वरभर पयलीं आमकां फोन करून सांगलें पावना म्हणून कित्याक लेट येता म्हणून सांगला म्हणून आमकां मातसो वेळ जालो सगळ्यांनी पाशेस कळ्ळे म्हणून तुमकांय देव बरें करूं म्हणटा आनी ह्या वेळार तुमचे परत एक फावट वेलकम करता देव बरें करूं देव बरें करूं पंकज बाब उतरांनी वळख केल्लीच आसा म्हणटकीच फुलांनी आनी पॉटेड प्लांट्स दिवन आमी सोयऱ्यांची वळख करतात आनी तांकां येवकारतात हांव मागता पयले सुवातेर बाय प्रियांका पंकज नायक गांवकर हांचे कडेन की आमचे श्री सुभाष फळदेसाय हांकां हें झाड दिवचें आनी त्या रुपान आमच्यो भावना तांचे मेरेन पावोवच्यो थँक्यू तशेंच हांव मागता बाय दियांका देवेश देसाय हांचे कडेन की ताणें एक कुंडी श्री विजय सरदेसाय हांकां भेटोवची आनी आमच्यो भावना आमचे उमाळे तांचे मेरेन पावोवचे तशेंच मागता बाय दियांका देवेश देसाय हांचे कडेन सोनाली सत्यजीत प्रभुदेसाय हांचे कडेन की ताणें बाब उल्हास बाब सिंहकर हांकां हें झाड भेटोवचें आनी आमचो मोग तांचे मेरेन पावोवचो धन्यवाद मुद्दम हांवें तुमी म्हणटले मुद्दम हांवें 3 ही ज्यो बायलो हांवें मुखार हाडल्यो त्यो मुद्दम एक सत्यजिताची बायल एक पंकजाची बायल आनी एक देवेशाची बाय मुद्दम हांवें सिलेक्ट केलें आनी तांकां सांगलें कारण खंयचेय वेंचर खंयचोय धंदो मुखार व्हरता आसतना बायलांचें कॉन्ट्रिब्युशन तितलेंच म्हत्वाचें आसता आनी देखूनच ती फाटल्यान जर आसा तें सगळें वेवस्थीत चलतलें 2020 सावन कोवीड सुरू जाला आनी ह्या कोविडान ताणें ह्या वेंचरान हात घातला धंद्यान हात घातला सामकें कापस्ता दिशेन नुस्तांनी तोखणाय करूंकच जाय पयलोच शोरूम ताणें म्हाका दिसता आक्यां सुरू केल्लो मडगांवां दुसरो पोंडा फोण्या तिसरो बिचोले चवथो धारगळ पेडणे पांचवो मागीर काणकोण सवो आगरवाडा शिवोले आनी फुडले 3 तारखेक पर्रा म्हापशां जावपाचो आसा आनी आयज ह्या पयल्याच शोरुमाचें उक्तावण आयज जाल्लें आसा अशे वेळार पर्यावरण सांबाळून आमी फुलां बिलां दिली नात फुलां बी पाड जातात आनी म्हणून हें झाड ताणें व्हरचें घरा कडेन व्हरचें सद्दां उदक घालचें आनी आमची याद करची सद्दां आनी व्हड करचें आनी त्या निमतान ही इलेक्ट्रीक बायक आमी मुखार व्हरुया चड वेळ घेनासतना हांव मागता आयचे आमचे एक मानेस्त माजी उपमुख्यमंत्री तशेंच फातोर्डा मतदारसंघाचे सद्याचे आमदार भुमानेस्त विजयबाब सरदेसाय हांचे कडेन हांव मागता ह्या वेळार ताणें आमकां मार्गदर्शन करचें
आज DSP मोटर्साचे नावेलीची हे नवो धंदो सुरवात करता. नावेलीन जे ताणें पावल घालां ह्या फंक्शनाक हाजीर आशिल्ले मंत्री बाब सुभाष फळदेसाय, आमदार बाब उल्हास लोहेकर, हे सगळे मानीस तिगूय पार्टनर, तांची फॅमिली आनी जमिल्ले म्हजे भावनो आनी भयणो. पंकजान म्हणलें की हांव येतना हांवें म्हणलें अरे हे धंद्यान नवें कितें काय न्हू. नवें अशें आहा की नितीन गडकरी जो अशें नॉन कन्वेन्शनल एनर्जी प्रमोट करता, तो सोलर आनी इलेक्ट्रिकल आनी आतां हायड्रोजन व्हेकल प्रमोट करपी मनीस. पण ताणें नवें एक डावट घाला की मोटरसायकलींक उजो लागता आनी हे उजो लागूंक जायना. सो इज वॉर्निंग द मेकर्स ऑफ द बॅटरीज फ्रॉम चायना. लिथियम चड करून चायनांतल्यान येतात. तर एक अशें आहा की 3 गोंयकार धंद्यान पावल फुडें घालतात आनी चड करून कोविडाच्या टायमार जेन्ना सगळें जग रडटा की धंदो कांय चलना, पोट आमचें मारलें, सरकाराक गाळी म्हणटात, देवाक पसून हे म्हणटात की कितें काय म्हणटात, एकार एक वेव येता, ती वेव कशीच बंद जायना. आनी अशा टायमार सगळे धंदे जेन्ना बंद पडटात तेन्ना 3 गोंयकार फुडें सरून नवे धंदे उगडे करीत आहात, नवे नवे गांवांनी वचत आहात. सो तांकां एक बरें यश देवा कडेन मागतना हेंय सांगूंक जाय की वन इज टू बी कॉशन देम ऑन पॉसिबल पिटफॉल्स. पिटफॉल्स कॅन बी की बॅटरी काय ते प्रोड्यूस करना, पावर फ्लक्च्युएशन जें जाता. आतां नवो पावर मंत्र्यान सांगलां की पावर वाडटली, फ्लक्च्युएशन जाता, आपल्याक इंडस्ट्री बंद करची पडटली. हें सगळें आमी पेपरार वाचतात. सो अशें सिच्युएशनान आनी चड करून गरमी वाडल्या, सो पावर कन्जम्पशनूय वाडलां. वन इज टू एग्री देर इज इनक्रीज इन लोड रिक्वायरमेंट. अशे टायमार तांकां त्रास जावचो न्ही म्हणून हांव तांकां फकत अलर्ट करूंक सोदता. न्हू, इट इज नॉट टू से दॅट इलेक्ट्रीक व्हेकल इज नॉट सेफ. म्हाका जाल्यार दिसता इलेक्ट्रीक व्हेकल इज द फ्युचर. नॉट ओन्ली दॅट ताका प्रमोट करूंक जाय. आमच्या असल्यांनी नव्यो गाडयो घेता त्यो इलेक्ट्रीकूच घेवंक जाय आनी इलेक्ट्रीक गाडयो मातश्यो अफोर्डेबलूय जावंक जाय. बरी गाडी जर घेतलो जाल्यार इलेक्ट्रीक गाडी भरपूर म्हारग जाता. एक मर्सिडीज घेता हांव आतांच एक ऑप्शन पळयता, 1,70,00,000. आमची जॅगवार हांव जर चेंज करूंक सोदता I-20 शी दिसता, आय पेस 1,10,00,000, 1,20,00,000. looks like an I-20. So something the government also should do to try to make it affordable. नाजाल्यार इलेक्ट्रीक व्हेकल बरी पडटात, सवाय पडटा वापरपाक, मेंटेनन्स मातशें कमी आसता. हेंच आयकून आमी जर केलें पूण इतलो इन्वेस्टमेंट इनिशियल जेन्ना करचो पडटा तेन्ना लोक फाटीं फुडें येता. ताजे खातीर जे सेंट्रल सबसिडी मेळटा आनी गोंयच्या सरकारान जी सबसिडी इलेक्शनाचे पयलीं अनावन्स केल्ली, ती कितली इम्प्लिमेंट जाली ती म्हाका खबर ना. ती इम्प्लिमेंट जावची. आज मंत्र्यांनी तें फुडें व्हरचें आनी सरकार ज्यो गाडयो घेता त्यो नेसेसरली इलेक्ट्रीक घेवच्यो. हें तरी तांणी सरकारान दाखोवंक जाय आपलो कमिटमेंट टुवर्ड्स एनवायरमेंट एंड कमिटमेंट टुवर्ड्स द पॉकेट, स्पेशली द पब्लीक एक्सचेकर्स पॉकेट. कित्याक आज पेट्रोल म्हारग जालां, ते कमी जावपाचे कांय संकेत मेळना. कित्याक तें वॉर जें रशियेक आहा तें वाडीत आहा. अमेरिकेक जेन्ना एक गॅलन पयलीं म्हळ्यार हांगाचे उदका परस सवाय आसतालें, तें आज 160 रुपयान ताका लिटर पडटा. काल म्हजो एकलो फ्रेंड आयलो, तो सांगता सो पेट्रोल वाडत आहा, फॉसील फ्युअल तें, सो एनवायरमेंटली इट इज नॉट फ्रेंडली. सो अशें हाका जे ऑल्टरनेटीव येतात ते ऑल्टरनेटीव राज्य जे चलयतात आनी सबसिडायज करून लोकां फुडें हाडप हें आमचें कर्तव्य जाता. आनी अशें जे आमचे गोंयकार जे फुडें सरतात तांकां आदर करप, तांकां प्रोत्साहन दिवप हें आमचें कर्तव्य जाता. आनी हें कर्तव्य करपाक हांव हांगा सेकंड तांचे हाका इनॉग्रेशनाक आयिल्लो. हांव पयलीं एकदां आख्या आशिल्लो. हांव तांकां दामबाबा कडेन मागता की तांकां बरें यश मेळचें, बरो धंदो तांचो जावचो आनी ते फुडें अशें फॉरवर्ड वचपाक तांकां जाता तितलो आदार मेळचो. देव बरें करूं. देव बरें करूं. विजय सर, कार्यावळीन थोडोसो बदल करून आमी बाय निकिता नायक मुखार येवचें. बाय निकिता नायक मुखार येवचें. जाणें गाडी बूक केल्या जी तुमकां आतांच मेळपाची आसा, म्हणटकीच तुमच्या हातान चावी दिवन ते आयचो सेल करपाक सोदतात. मुखार यो. एक फुलांची कुंडी म्हळ्यार झाड तांच्या हातान दिवचें.
हांव श्री सुभाष सराक कडेन मागता की ताणें ह्या वेळार तांकां ही चावी सुपूर्द करची आनी तशेंच हें झाड तांच्या हातान दिवचें. आनी मुद्दम सांगपाक म्हाका खोस भोगता, DSPन आयज मेरेन 1500 अशे तरेच्यो इलेक्ट्रीक व्हेहिकल्स सेल केल्यात. हे जालें, ताजे खातीर ताळे आसात, पूण तेच वांगडा प्रत्येक गाडी दिता आसतना गाडये सांगाताक हें झाड ताणें दिलां. म्हणजे 1500 सॅपलिंग्स ताणें वाटल्या, 1500 झाडां आयज वाडटात ह्या गाडयां बरोबर. हें म्हत्वाचें. आणि हांवें आयकल्लें त्या प्रमाणे सद्याक 30 गाडयो बूक जाल्ल्यो आसात. बाय निकिता, ऑल द बेस्ट. सुभाष सर देव बरें करूं म्हणटा. आनी कार्यावळीच्या मुखार येता आसतना आमचे नावेली मतदारसंघाचे आमदार आनी कदंबा ट्रान्सपोर्ट कॉर्पोरेशनाचे चेअरमॅन भोवमानेस्त उल्हास बापतियेकर हांणी आमकां ह्या वेळार मार्गदर्शन करचें. DSP पार्टनरान आयच्या ह्या 2 व्हिलर शोरुमाचे इलेक्ट्रीक बायकाचे उद्घाटनाच्या ह्या समारंभाक हांगा हजर आसलेले आमचे गोंय राज्याचे सोशल वेलफेअर मिनिस्टर बाब सुभाष फळदेसाय, तशें आमचे फातोड्याचे आमदार बाब विजय सरदेसाय, हांगासले आमचे 3 जाण पार्टनर DSP आनी हांगा जमलेले समोर भावान आनी भयणांनो. खूब खुशीची गजाल की म्हाज्या नावेली मतदारसंघान हो शोरूम सुरू जाता आनी तेंच्यांनी हो शोरूम मुद्दम नावेलीन घातल्या बद्दल तांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. आनी तेंचो शोरूम हो बरो भरभराटीचो जावं आनी तांकां बरे कस्टमर मेळोन तेंनी लोकांक बरी सर्वीस दिवची अशें मागता की लोकांनी ह्यो इलेक्ट्रीक बायक घेवच्यो, कारण ह्या मुळे पोल्युशन कमी जाता आनी ह्यो फुडें फ्युचराक आमकां इलेक्ट्रीकूच बायक घेवच्यो पडटल्यो हें आमकां हळू कळपाक लागलां. सो लोकांनी तेजो फायदो घेवचो आनी ह्या शोरुमांक चडांत चड लोकांनी आपले गिरायक घालून हांकां त्या यंग यूथ भुरग्यांक आमी एक संदी दिवपाची की ते आयज गोवोरमेंटाच्यो नोकऱ्यो फाटीं न लागता, तेंच्यांनी स्वताचो बिझनेस सुरू केला. तांकां म्हाज्यो शुभेच्छा आनी तांकां आयच्या दिसा परबी दिता की तुमी बरें हें काम केलां. देव बरें करूं. देव बरी करूं. सुभाष उल्हास बाब तुमी खरेंच मनांतल्यान उलयले. हांव ह्या वेळार मागतां आमचे समाज कल्याण खात्याचे मंत्री श्री सुभाष फळदेसाय हांचे कडेन की तुमी आमकां ह्या वेळार संबोधीत करचें. नमस्कार. आयज DSP पार्टनर हांणी लॉन्च केल्ले हेल्पर हे इलेक्ट्रीक बायक शोरुमाचे इनॉग्रेशन समारंभाक आमचे मदीं आसात फातोर्डेचे आमदार बाब विजय सरदेसाय, नावेलीचे आमदार आनी KTCचे चेअरमॅन बाबुलास भाई तुयेकर, पंकज, सत्यजीत, देवेश, DSP पार्टनर्स, तांच्यो फॅमिलीज, हांगा उपस्थित आशिल्ले तांचे हितचिंतक, सगळे ज्येष्ठ आनी श्रेष्ठ आमचे समाजांतले सगळे उच्च ज्ञानी लोक, म्हजे मोगाळ भावानो आनी भयणीनो, हांव पयले सुवातेर DSP पार्टनर्सांक सगळ्याक शुभेच्छा दिता, कारण ह्या मडगांव भागां भितर एक नाविन्यपूर्ण असो तांणी उपक्रम केल्लो आसा. शाबासकी तांकां, कारण खंयच्याय बिझनसाक देंवता आसतना रिस्क हे आसतात आनी रिस्क घेना जर जायत, रिस्क टेकर्स आसात ते सक्सेसफूल बिझनसमॅन जावपाक शकतात. इलेक्ट्रीक बायक म्हणटा तो एक नाविन्यपूर्ण असो तांचो हें आसलेलो, एक इनोवेटीव आयडिया. इट इज नॉट अ प्रुवन बिझनस आनी ह्या वेळार पयले हात घालपाचे, भाजलो जाल्यार भाजलो, सक्सेसफूल जाल्यार जालो म्हणून ताणें केल्ले हे परिश्रम हांव तांचे उल्लेखनीय आसा. तांचे धडाडी, तांचे जे एम्बिशन आसा आनी तांची जिद्द आसा, मेहनत आसा आनी जो कॉन्फिडन्स तांचे भितर आसा, इट इज अलार्मींग. सो आय कॉंग्रेच्युलेट अँड कॉम्प्लिमेंट अँड विश यू ऑल द सक्सेस इन युअर बिझनेस. कारण पंकजान उलयता आसतना सांगलाय बी
की ते कोणाक पिस करून किंवा मार्केटिंग स्ट्रॅटेजीज घेऊन मुखार वचनात. एवरीथींग इज मेड क्लियर. इलेक्ट्रीक बायक आसात त्यो तुमी दोंगराळ म्हणजे साळजिणी घेऊन गेल्यार चलचे ना. इलेक्ट्रीक बायकाक एक स्मूथ रस्ते जाय पडटले, खंय चलतले गाडयो. जर लायफ चड जाय जाल्यार तुमकां एक बरे रोड्स ताका जाय पडटले. म्हणून कोणाक फोटोन बायक विकपाचें न्ही. सो ही इज नॉट फॉलोईंग दी मार्केटिंग ट्रिक्स अँड ट्रेंड्स. पण तरी आसतना व्हेरी फेथफूल रावतात. कस्टमराक कसलीच गोष्ट फोटोन दिवपाचें ना. चार्जिंगा वेळारय ताणें सांगिल्लें आसा की बरो जर करंट आसलो, हेल्दी करंट आसलो जर जायत जाल्यार आमकां कांय थ्रेट ना. पूण फ्लक्च्युएशन्स आसात जाल्यार ताका सगळें मॉडरेट जातलें. हळू एक वर्सा भितर दे वील ओवरकम विथ ऑल दी डिफिकल्टीज रायझींग आउट ऑफ ऑल. ते तांच्या हातान नाशिल्ल्यो गोश्टी ज्यो आसात त्यो तुमकां क्लायंटाक पयलीं समजावन सांगतात. आनी तुमी पळयलें जर जायत जाल्यार वॉट इज अ सेवींग. म्हाका दिसता की इलेक्ट्रिकल बायकाची कॉस्ट इतके व्हड आसा. एक 20-30% आय होप इट इज मोर दॅन दी पेट्रोल व्हेकल्स. बरोबर आहा न्ही. पण सेवींग कितली आसा. 3-4 रुपयांनी पर किलोमिटर पडपाची बायक हांगा 10-15 मॅक्झिमम दराक 50 पैसे जाल्यार सेवींग खूब आसा. एक बायक म्हणलें ताणी की 40,000 किलोमिटर्स इन अ इयर, 40 इंटू इवन इफ यू टेक 3 रुपीज, 1,20,000 you would have spent on fuel. बरोबर न्ही. आनी ते हांगा कितले जातले 20,000 भितर बी जातले. नॉट इवन दॅट. सो अ बीग सेवींग विदीन अ इयर्स टायम. जे पर्टिक्युलरली ह्या बिझनसा भितर कोरियर सर्विसीस आसतले, जे सिटी एरिया भितर प्रवास करतात, बरे रस्ते आसात, दीस बायक्स आर व्हेरी गुड. हांव चड त्या बायकाचेर उलोवपाक वचना. पण द एफर्ट्स दॅट दे हॅव टेकन, द कॉन्फिडन्स दॅट दे हॅव अँड द बिझनस म्हणजे हें म्हणटा ते प्रॉमिसीस. हांव इतकेंच मागता तुमचे कडेन, तुमकां बिझनस लॉंग लायफ करपाक जाय. यू हॅव टू टेक दी कस्टमराचो विश्वास जिखतलो जर जाय जाल्यार तुमकां हांगा सर्विसींग बायक्साच्यो, मेंटेनन्स ह्यो गोश्टी लक्ष दिवपाक जाय. कारण आयज आयलो आनी फाल्यां वचपाचें बिझनस न्ही. तुमी बिझनस एखादे वेळ दुसरे बायक्स घेवपाक शकतले, पूण तो विश्वास इफ यू लॉस द कॉन्फिडन्स ऑफ द कस्टमर्स देन यू वील नॉट बी एबल टू रायज अप. इट्स बिकॉज ऑफ दॅट वॉटेवर तुमकां कितलेंय आसा जर जाय जाल्यार ते कस्टमराक, क्लायंटाक बरी सर्वीस दिली जर जायत, दीस बिझनस वील ग्रो. परत एक फावटी आमचो हो सगळ्यांचोच प्रयत्न आसपाक जाय. ह्यो बायक्स आसात त्यो एनवायरमेंट फ्रेंडली आसात. ह्यो बायक आसात त्यो आमचे पयशे वाचोवपाक शकतात. फ्युअल जे आमकां जाय पडटा, आमची फॉरेन एक्सचेंज आसतली किंवा भारत देश कित्याचेर खुबशे मोठ्या प्रमाणान पयशे खर्च करता, ते सगळे वाचोवपाक जाय जाल्यार आमी सगळ्यांनीच वचपाक जाय. हो एक आदार आसा की आमी सगळ्यांनीच कॉन्ट्रिब्यूट केला. आमी सगळ्यांनीच इलेक्ट्रीक बायक घेतले जर जायत जाल्यार आमच्या देशाचें भवितव्य खूब बरें आसा. हांव चड उलयना, हांव एक पेट्रोल पंप ओनर, पण तरी आसतना तुमकां सगळ्यांक मागता की आमचे एनवायरमेंट म्हणजे पोल्युशन किंवा साऊंड पोल्युशन ह्यो सगळ्यो गोश्टीचेर आमकां मात करतलो जर जायत इलेक्ट्रीक बायक इज मस्ट. and tomorrow belongs to electric vehicles. Thank you very much. देव बरें करूं सुभाष सर. आनी कार्यावळीच्या निमाणे कडेन उपकाराचें उलोवप करपा खातीर हांव मागतां बाब स्लेडन हाजे कडेन. I would like to say good evening to everyone present over here and a warm welcome from us at DSP Electric Bikes. We at DSP would like to take this opportunity to thank our Honorable Minister for Social Welfare, Archives, Archaeology, Law and Navigation, Mr. Subhash Pal Desai. I would like to thank our Honorable MLA, Navalim Constituency, Chairman of KTC, Mr. Ullas Tuyekar. I would also like to thank our honorable MLA, Fatehpur constituency, so Vijay Sardesai. I would like to thank Mrs. Deepali Sawal, Vice Chairperson for Maga Municipal Corporation. And thanks to the press media and electronic media
Thanks to the showroom owner, Merino Fernandez, for his cooperation and kind support. And thanks to the residents of Gafina Complex